Like, subscribe and get notified. Mahatma Gandhi was born on 2nd October 1869. He returned to India from South Africa in 1915 and organized peasants, farmers, and urban laborers. He assumed leadership of the Indian National Congress in 1921 and employed civil disobedience as a weapon to attain freedom from the British on 15 August 1947. Although he was an apostle of peace and inspired many world leaders and movements, he was not awarded the Nobel Peace Prize. The Congress paid tributes to the Mahatma and former Prime Minister Lal Bahadur Shastri on Wednesday. आनीक तशेंच जेन्ना आमी आमचे महान महात्मा गांधीक उगडास करता ऑन हिज बर्थ एनिवर्सरी 155 वर्सां ताका ह्या दिसाक जाता तशेंच आमचे आदले देशाचे दुसरे प्रधानमंत्री बाब लाल बहादूर शास्त्री हेकाय आमी नमन करता आनीक ह्या दिसाक जे महात्मा गांधीचे प्रिंसिपल आशिल्ले अबाउट नॉन वायलन्स अबाउट पीस अबाउट सोशल हार्मनी अबाउट कम्युनल पीस हे विचार घेवन तो मुखार सरलो आनी ब्रिटिशा विरुद्ध खूब देशाक तेणे एक नॉन वायलन्साचे सत्याग्रह करून अहिंसाचे मार्ग धरून आमकां इंडिपेंडन्स दिवपाक बाब विरोधी पक्ष फुडाऱ्यान उल्लेख केलो की महात्मा गांधीचो जो विचार आशिल्लो तो म्हाका दिसता आज खंय तरी आमी मुखार घेवन वचपाची गरज आसा. ह्या देशाचे प्रधानमंत्री जांच्या तोंडाचेर महात्मा गांधी आसा पूण म्हाका दिसता काळजान खंय तरी नथुराम गोडसे आसा. हें आमकां चेंज करचें पडटलें. ह्या देशांतल्या युवाक हांव विचारपाक सोदता की आमकां हो देश नथुराम गोडसेच्या मार्गदर्शनान मुखार व्हरपाक जाय काय महात्मा गांधीच्या विचारान मुखार व्हरपाक जाय. जे आयज लोकां मुखार फूट घालपाचो जो प्रयत्न चालला ते केन्नाच लोकांक मान्य ना आनी लोक सगळ्यांक हाताक हात धरून एकवटान न्हयच आमचो रिलीजन कास्ट क्रीड हे आमकां लागना. आमकां देशाचे भारताचे ह्या देशाचे महान सगळे नागरीक हाताक हात धरून आमी फुडें सरतले आणि अन्यायाचेर झूज मांडटलेच. Watch on Herald TV.